नमस्कार. आकाशवाणी पणजे खातीर दुर्गा प्रसाद पै हांणी बरोवन धाडिल्ले हे जिल्लो खबरापत्र तुमच्या मुखार सादर करता अक्षता छत्रीय. ह्यो आसात फोंडेंच्यान खबरो. आषाढी एकादशीच्या निमतान फोंडें तालुक्याच्या वेगवेगळ्या विठ्ठलाच्या आनी हेर देवळांनी आषाढी एकादशीचो उत्सव व्हड उमेदीन मनयलो. वयलो बाजार फोंडेंच्या विठोबा देवळान आषाढी एकादशीच्या निमतान वेगवेगळ्यो कार्यावळी आयोजीत केल्ल्यो. तिशे बोरी हांगच्या विठ्ठल रखुमाई देवळान तशेंच फोंडें तालुक्यांतल्या हेर देवळांनी आषाढी उत्सव व्हड उमेदीन मनयलो. बोरी हांगच्या श्री नवदुर्गा देवळान एक दिसाचो अखंड भजनी सप्तक घडोवन हाडलो. भक्तांनी सकाळ सावन विठुरायाचें दर्शन करूंक आनी नामदिंडीन आनी भजनी सप्तकान वांटो घेवंक आषाढी एकादशीचो उत्सव मनयलो. बोरीच्या विवेकानंद संस्थेन विठ्ठल देवस्थान तिशें बोरी ते साईबाबा देवस्थान आनी फुडें नवदुर्गा देवस्थाना मेरेन पांयान चलत वचपी वारीचें आयोजन केल्लें. ह्या उपक्रमांत व्हड प्रमाणांत विविध सामाजीक संस्था, भुरगीं, पालक आनी ग्रामस्थ सहभागी जाल्ले. केंद्रीय विद्युत आनी नवीन आनी नवकरणीय उर्जा राज्य मंत्री श्रीपाद नाईक हांणी अडपई फोंडा हांगा ऑन ग्रीड सौर उर्जा प्रकल्पाचें हालींच उक्तावण केलें. ह्या वेळार उलयतना केंद्रीय राज्य मंत्री श्रीपाद नाईक हांणी सांगलें की सौर उर्जेचो वापर करून वीज तयार करप हो सोपो आनी उत्पादनाचो एक बरो स्त्रोत. दरेकल्यान आपल्या घरांत सौर उर्जेचे प्रकल्प लावप ही काळाची गरज जाल्या. राज्य सरकारा वांगडाच केंद्र सरकार सौर प्रकल्पां खातीर सवलती दिता आनी खाशेल्या अनुदानांचो फायदो घेवन दरेका घरान कमी दरान सौर उर्जा प्रकल्प स्थापन करपाचें आवाहन तांणी केलें. अडपई गांवा बरोबरच हेर सुवातींनी अशे प्रकल्प हातांत घेतले आनी रोखडेच सौर उर्जेचो प्रकल्प व्हड प्रमाणांत पातळटले अशेंय तांणी सांगलें. फर्मागुडी फोंडा हांगच्या फार्मासी कॉलेजीच्या वाठारान लायन्स क्लब ऑफ फोंडा, PES राजाराम ताराबाई कॉलेज ऑफ फार्मासी आनी गोंय सरकाराच्या रान खात्याच्या सहकार्यान वन महोत्सव घडोवन हाडलो. ह्या वेळार लायन्स फोंडा क्लबाचे वांगडी, रान खात्याचे अधिकारी आनी PES फार्मासी कॉलेजीचे कर्मचारी व्हड प्रमाणांत हाजीर आशिल्ले. उपस्थित वांगड्यांनी झाडां लावन वन महोत्सव मनयलो. ह्या वेळार महाविद्यालयाच्या वाठारांत सुमार 20 फळां आनी वखदी झाडां रोयलीं. तशेंच उपस्थित विद्यार्थी आनी कर्मचाऱ्यांक मानेस्तांच्या हस्तुकीं झाडां रोवपा भेटयलीं. वन महोत्सवा उपरांत आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत उलयतना रितेश रवी नाईक हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या एक पेड़ माँ के नाम ह्या विशयांतल्यान रान महोत्सव सगळ्यांनी मनोवचो आनी आपणे लायिल्ल्या रोपांची बरी जतनाय घेवची अशें मत उक्तायलें. आमचें गोंय गिरेस्त आनी नजरेक पडपी सोबीतकायेक लागून संवसारभर फामाद आसा. ही गिरेस्त सैमीक सोबीतकाय तिगोवन दवरपाचें काम दरेका नागरिकान करपाक जाय अशें तांणी सांगलें. ह्या वेळार उलोवप करतना उपरान वेवस्थापक G. स्वर्की हांणी पुराय गोंयांत सुमार 10 लाख रोपांची लागवड करपाची मोख रान खात्यान दवरला अशी म्हायती दिली. रान खात्यान वेगवेगळ्या संघटना आनी पंचायती वरवीं पुराय गोंयांत ही कार्यावळ सुरू केल्या अशें तांणी सांगलें. गोंय पंचायत महिला शक्ती अभियान आनी साईबाबा सेवा मंडळ ट्रस्ट हांच्या जोड पालवान हालींच बोरीच्या साईबाबा देवळान फुकट नेत्र चिकित्सा शिबीर आयोजीत केल्लें. सुमार 300 परस चड नागरिकांनी ह्या शिबिराचो लाव घेतलो. हे वेळार उलयतना ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकर हांणी दोळे हो शरिरांतलो म्हत्वाचो भाग आसा आनी आरोग्या सयत दोळ्यांची काळजी घेवप म्हत्वाचें आसा अशें म्हळें. IITन देशाच्या उदरगतीन म्हत्वाचें योगदान दिलां आनी अभियंते हे आधुनीक भारताचे शिल्पकार आसात अशें प्रोफेसर अजय कुमार सूद हांणी आपलें उलोवप करतना सांगलें. इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी गोंय हांच्या फोंडेंच्या राजीव गांधी कला मंदिरांत जाल्ल्या 7व्या दिक्षांत सुवाळ्यान ते उलयताले. ह्या कार्यावळींत मुखेल सोयरे म्हणून भारत सरकाराचे प्रधान वैज्ञानीक सल्लागार प्रोफेसर अजय कुमार सूद आनी पर्सिस्टंट सिस्टमीचे व्यवस्थापकीय संचालक आनंद देशपांडे खास निमंत्रीत म्हणून हाजीर आशिल्ले. इतल्यान दुर्गा प्रसाद पै हांणी बरोवन धाडिल्लें हें जिल्लो वार्तापत्र सोंपलें. नमस्कार.